गोवा डेअरीची दिसपट्टी नवी नवी कांडा भायर सरत आसा। आता पेन्शनाचो घोळ 2010 सावन आता मेरेन गोवा डेअरीन पीएफात आपलो शेअर सारको घालूकच ना। ताचो फटको निवृत्त कर्मचाऱ्यांक बसपाक लागला। पीएफात कामगार आणि कंपनी दोगांचो सारको शेअर वता, मात फाटली 13 वर्सां गोवा डेअरीन कामगारांचे पैसे कापलात ताचे परस उणे आपले पैसे पीएफात घाला। ताका लागून निवृत्त कर्मचाऱ्यांक पेन्शन स्किमींतल्यान उणे पैसे मेळपाक लागल्यात। गोवा डेअरीत सुमार 254 कामगार आसात। 2009 सावन जॉईन जाल्ल्यांचे पीएफात डेअरी कडच्यान उणे पैसे घालपाचे म्हूण अकाउंट्स अँड पर्सनल डिपार्टमेंटान व्यवस्थापन आनी एमडीक पटोवन दिल्ले। तांचे सुचोवणे प्रमाण व्यवस्थापनान पीएफा खातीर पैसे कापूंक 15,000 रुपया पगाराचे कॅपिंग घाल्ले। कंपनी लॉसात आसा अशें दाखोवन 15,000 वयर कितलोय पगार आसूं, कंपनी 15,000च्या कॅपिंगा प्रमाण पैसे घालतले म्हूण थारलें। लॉसाचे बॅलन्स शीट पीएफ कचेरेक दाखोवन कंपनी समान शेअर घालूंक शकना म्हूण तांकांय पटोवन दिलें। एखादी कंपनी लॉसात आसा जाल्यार पीएफात तिका समान शेअर घालपा पसत पीएफात सूट आसा। ह्या नेमाचो गोवा डेअरीन वापर केलो। सुत्रां सांगता पीएफ योगदानात आपलो शेअर उणो केल्या उपरांत गोवा डेअरी व्यवस्थापनान पर्सनल डिपार्टमेंटांतल्या 2 ऑफिसरांक प्रमोशन दिवन तांच्या पगारात मोठी वाड केली। हेच 2 ऑफिसर गैरव्यवस्थापनाक लागून हालींच सस्पेंड जाल्ले। आता हे दोन्ही ऑफिसर त्याच पोस्टार परत आयल्यात। सुप्रीम कोर्टान 4 नोव्हेंबर 2022 दिसा दिल्ल्या निवाड्या प्रमाण एखाद्या कायद्या प्रमाण ईपीएफ स्किमीच्या वेल्या स्लॅबात वचपाचें आसत जाल्यार ताणें 3 मे 2023 मेरेन ईपीएफाक अर्ज करूं येता। हायर पेन्शन स्किमी प्रमाण कामगार आणि कंपनीचो ईपीएफ शेअर समान आसपाक जाय, मात गोवा डेअरी व्यवस्थापनान समान योगदान दिवपाचें बंद केल्ल्यान कामगारांक ताचो लाव घेवंक मेळना। फाटल्या 13 वर्सांत गोवा डेअरीच्या कामगारांक ईपीएफात 17 कोटी वयर फटको बसला। डेअरी स्टाफाक सरकारी कर्मचाऱ्यांप्रमाण पेन्शन स्किमीचो लाव मेळना। कामगारांचे पेन्शन इश्यूचेर आमी गोवा डेअरीचो अध्यक्ष राजेश फळदेसायाक फोनार गाठलो। ताणें आदल्यांच्या बॅकलॉगाचेर हात फाफुडले। आमी निवृत्त कामगारांक आमचे कडच्यान जाता तसो आदार करतात, सध्या आशिल्ल्या कामगारांचो इश्यू सोडयता, पूण इतलीं वर्सां पेन्शनाचे पैसे सारके घालूंक ना, तो बॅकलॉग आमी भरूंक शकना अशें ताणें स्पश्ट केलें। प्रोटोना खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी।